आयज हांगा तुमी पळयतात तेजराम आर्ट अकॅडमीचे मार्फत आमी एक ल्हानसो वर्कशॉप हांगा ऑर्गनायज केला 5 दिसांचो. तितून भितर हांगा तुमी पळयतात आमची माणकुली भुरगीं कलाकार हांगा आपली कला सादर करतात. वर्कशॉपाक रांगोळी शिकपाक येयले. तशेंच आमची थोडी तरणाटी भुरगीं सुद्दां हांगा शिकपाक आयल्या. तर अशें बरें दिसता की भुरग्यांक असो प्रोत्साहन दिवपा सारकें अशें कितें तरी जावपा जाय आनी तांकां अशी स्टेज जेन्ना मेळटा तेन्नाच खंयचोय कलाकार असो वयर सरता. सो हें म्हाजें एक बारीकशें प्रयत्न आसा भुरग्यांक आनी स्पेशली कलाकारांक वयर काडपा खातीर. जशें हांवें सुद्दां खूब त्रास काडलेले आसा कलेन भितर वयर सरपाक. तशे त्रास म्हाका कोण असो हें नाशिल्लो म्हणल्यार शिकोवपी किंवा म्हाका सांगपी बाबा अशें अशें केल्यार अशें जाता म्हणून त्या टायमार कोण गायडन्स नाशिल्लें. पूण आयज जेन्ना अशीं भुरगीं वयर सरता तांकां खरेंच दिसता की मनांतल्यान दिसता की अशें गायडन्स आसचें. पूण त्या दृश्टीकोनांतल्यान हांवें तांकां एक बारीकसो प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा. आनी कुडचड्या भितर मेन म्हणल्यार सावथ गोवा भितर एक सेंटर आसा आर्ट अकॅडमीचें. म्हणल्यार कुडचड्यार जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना सावथ गोवाचें सेंटर आशिल्ल्या कारणान हांगा केपेंचें सांग्याचें आनी तशेंच कुडचड्या वयले तशेंच सावड्डेचें अशें मिक्स भुरगीं हांगा शिकपाक येवपाक शकता सेंटर आशिल्ल्या कारणान. सो हांव ही अकॅडमी आसा तिजे अंडर हो वर्कशॉप हांगा जो जाला तेजे नंतर हांगा 5 दिसांचो जेन्ना वर्कशॉप जातलो मिन्स आतां हो वर्कशॉप जो स्टार्ट जाल्लो आसा तो 5 दीस पर्यंत चलपाचो आसा. सद्या 11 भुरगीं हांगा येयल्लीं आसा. गव्हर्मेंटाचो असो सपोर्ट ना बट आमचे लोकल आमचे मिनिस्टर आसतले आमचे थोडे बरे मागपी आसतले तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. तेंच्यांनी आर्थीक मदत मिन्स तांकां रिफ्रेशमेंट मागीर तांकां जें मटेरियल लागता तेका लागून तेंच्यांनी थोडे आमकां आर्थीक मदत केल्ली आसा. लोकल तुमकां सपोर्ट करतात मिनिस्टर जावं पूण तुमकां गव्हर्मेंटा थ्रू कितें हेल्प मेळपा जाय अशें दिसता? हय दिसता. गव्हर्मेंटाचे अंडर अशेंच भुरग्यांक एक अशें बरे बरे प्लॅटफॉर्म जेन्ना भुरग्यांक मेळटले तेन्नाच एक कलाकार खंय तरी वयर सरता. ही क्लास जॉयन करपाक मुख्य कारण कितें? म्हाका रांगोळी घालपाची भरपूर उमेद आशिल्ली ल्हानपणाची. तशी हांव बारीक बारीक रांगोळी घालतालो पूण तितली बरी पडनाशिल्ली रांगोळी. अशें कॉम्पिटिशनाक बीन वयतालो हांव ना अशें कॉम्पिटिशनाक वयतालो तेन्ना लोकांली रांगोळी पळयतालो तेंगे सावन बरी जाताली आनी मागीरच कितें अशें फाटीं उरतालें काय म्हणा आनी तेच्या सावन क्लास घेवपाक स्टार्ट केली. हांवें तितून भितर एंट्री केली आनी असं शिकपाक बरी प्रोत्साहन मेळ्ळें रांगोळी शिकप. हे एरियेक अशी गव्हर्मेंट बी खंय तरी अशें शिकोवप बी जालां केन्ना? ना अशें खंयच ना. हें फस्ट टायम दिसता कुडचड्यार अशी क्लासीस स्टार्ट जाल्या रांगोळीची. नाल्यार तुमी पयलीं कितें करताले शिकपाक? फोंणी बिणी शिकयता पूण तें भरपूर पयस जाता आनी पयशे बीन भरपूर आहा तेंगेले 5,000 4,000 तशें. आनी तुमकां दिसता की हांगा येवचे भुरग्यांनी आनी शिकपाक पावता? अशें भरपूर भुरग्यांनी येवचें आनी ही रांगोळीची कला शिकोवन घेवची. युजफूल आसा की भुरग्यांक व्हडल्यांक सुद्दां इतली खूब महत्वपूर्ण आसा कित्याक की कला भुरग्यांक आसपाक जाय. आमी चवथी म्हण दिवाळी म्हण घालतात रांगोळी आनी ती खातीर आमकां खूब युजफूल आसा. सो आतां पळयलां की हांगा सगळे एजीचे आहा. सो तुमकां दिसता की रांगोळी घालपाक खंय तरी एज अशें आसता लिमीट आसता काय खंयचेय अशें घालूंक शकता रांगोळी? एज लिमीट अशें कांय ना. कोण ल्हान भुरगीं व्हडली घालपाक शकता. तशें कांय ना. एज लिमीट अशें कांय ना. आतां ह्यो ज्यो क्लासी दवरता पळय त्यो तुमकां दिसना की खंय तरी गव्हर्मेंटान ह्यो ऑर्गनायज करपाक जाय भुरग्यांक खंय तरी शिकोवपा खातीर? गव्हर्मेंटान समज एक कितें ऑर्गनायज करपाक कितें सपोर्ट केलो जाल्यार खूब बरें जातलें. कित्याक हे रांगोळी बीन हाडप म्हळ्यार तें खूब एक्सपेन्सीव आसता आनी तेका करून भुरग्यांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक गव्हर्मेंटान सपोर्ट केल्यार बरें आसता.